Usmaratu arukamka amchi patka utrunatu sasnik chiri dakon potu tarkaye beki beki mol paveli utrushi tarkaye beki beki mol paveli utrushi. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी सर्वेस्पर तुमचे सवे असो तुमचे सवे आसू. प्रितीच्यानो, आयच्या मिसाचो विशय एलिझाबेटी भाशेन जेजूक अनुभवया कुशाल जावुया. आंकवार मारेक आनी तिच्या कुसव्यान आसलोल्या जेजूक आपल्या घरांत घेवन एलिझाबेट कुशालकायेन बोल्ली. जेजूक अनुभवतल्या मनशाची कुशालकाय स्वयंभावर्ती आनी सोंपो नासलोली. भाग्योंत एलिझाबेटीचे आनी भाग्योंत फ्रांसीस शावेराचे देखीन आमची काळजां जेजूक उक्ती करुया आनी जेजूक अनुभवून फावो जालोली कुशालकाय दुसऱ्यांक परगटुया. हीच कृपा ह्या मिसा भेटेंत आमकां मागुया. मोगाच्या बाबा बिनेनो, ह्या आमचे भयणीन उदगालेली उतरां आमकां उगडास कोता. जेजूक अणभवूंक ह्या सकाळच्या वेळार ह्या देव मंदिरांत आमी भक्तीन एकठांय जाल्यो. एलिझाबेथीन जेजूक वळखलो. भाग्योन फ्रांसीस शावेरान जेजूक वळखलो. एक एकलो आमच्या दिसा दिसपट्टी जिवितांत जेजूक वळखुपाचो प्रयत्न करता. ताका वळखप एक आनी ताच्या पावलांनी चलप दुसरें. भाग्योन फ्रांसीस शावेरान जेजूक वळखून ताच्या पावलांनी चल्लेल्या भाग्यवंता, हे मिसाचे भेटे वरवीं आमकां तुजो अणभव जेजू आमकां अणभव दी म्हूण थोडी घडी एक एकलो ओगेपणान मागुया. दर एक मिसाची भेट जेजूचो अणभव आमकां मेळटा. आनी भाग्योन फ्रांसीस शावेरान आपल्या जिवितांत जेजूचो अणभव घेवनूच आमच्या गोंयांत वेतांतूय बरें शिंपडायलें. घडये आमच्या जिविताची बरी वाट आमी जायती चल्ल्या देवाक आर्गां दिवया. जेजूचो अणभव घेवन दुसऱ्यांक बरेंपण शिंपडायलां. पूण देवाक मानवना पेल्याक सोबना तसल्यो आमच्यो करण्यो जाल्ल्या पातकांचें दूख धरून सगळीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी आनी तुमकां बाबा भयणानो मनांत चिंतून तोंडांत चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत भाग्योन सदां सांकवार मारये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणानो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्व पदवेदार देव आमची सगळ्यांची काकूट करूं. देव बाप आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं. आमेन. Christ.
दिसाचे भेटेन आम्हा सोमेस्तां पासत बागीन फ्रांसीक शावेराचे मजतीन देवान आमकां राखूंक जेजूचो अणभव घेवंक आमचे पासत मागताना आयज आमचो आदारी गवळी बाब सिमियांव फेर्नांडीस आयज ताचो जल्माचो दीस किरीतपणीन ह्या आमच्या गवळी बापाक आदारी गवळी बापाक जेजूच्या अणभवान वाडूंक ताचे पासत मागताना एबेदी भोंवतणी जावन नुवेची फिरगोज जावं हेर भाव भयणां आमी एकठांय जाल्यां आमचेरूय आनी आमच्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद मागताना आपल्या वाडदिसा सोमयार पिटर मिरांदा हेवूय आमच्या बाबाक भलायकी मागुया. सर्वेस्परा तुजे पोरजेची मागणी दोयनाय आमचे मनशा स्वयं घेवन येतल्या तुज्या एकल्याच पुताच्या जल्मा वरवीं आमी संतोसता. तो वैभवान येतलो तेन्ना सासणाच्या जिविताचे इनाम जोडूंक आनी आमचो अणभव जेजू सांगता दिसा दिसपट्टी वाडोसो कर म्हूण मागता. आमच्या सोमयाच्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं खरो देव पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. सोफोनियास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. सियोनाचे दुवे संतोसाची गितां गाव. इस्रायला कुशालकायेन जोय जोय कर. जेरुसाल्याचे दुवे आनंद बोरीत जा. सगल्या तुज्या काळजान संतोसाचे उलास सोड. तुजेर फॉर्मोण पडलोलें तें सर्वेस्परान पयस केलें. तुज्या दुस्मानाक ताणें भायर घाले. इस्रायलाचो राजा सर्वेस्पोर तुजे मोदें आसा. तुजेर आनी विघ्न येतोले म्हूण भिरांत ना. त्या दिसा जेरुसाल्या विशीं उलोवन म्हणटली सियोना भिवू नाका. तुजे हात गळूंक दिवं नाका. सर्वेस्पोर तुजो देव तुजे मोदें आसा. पोदवेदार झुजारी तो. तुजे विशीं तो कुशाल बोरीत जातलो. आपल्या मोगान तो तुका नवी करतलो. उत्सवाचो दीस जाल्ले पोरी तुजे खातीर कुशालकायेच्या नादान तो नाचतलो. देवाचें उतोरें. देवाची उपकार. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. बऱ्या मनशानो नवें गीत रोचून गायात. म्हणुया बऱ्या मनशानो नवें गीत रोचून गायात. सितार वाजोवन सर्वेस्पराक दिनवासात. 10 तारांची किन्नोरी धरून ताका सोडगितां गायात. ताच्या मानाक एक नवें गीत रोचून गायात. सगळे तुमचे हिकमतीन स्तोत्रां गायनांनी ताची वाखाणी करात. जबाब बऱ्या मनशानो नवें गीत रोचून गायात. सर्वेस्पराची मांडावोल सासणाची. ताच्या काळजाचे अंतरेक सोस्तीचे सोस्तीक तोखतात. सर्वेस्पराक आपलो देव म्हूण वळखता ती पोरसां बागी. असले पोरचेक आपलें दायज करून ताणें विचून काडल्या. जबाब बऱ्या मनशानो नवें गीत रोचून गायात. आमचो आत्मो सर्वेस्पराची वाट पळोवनूच आसा. ताचे भायर आमकां आदार ना, राखण ना. ताचेच सोवें काळजाक संतोस भोगता. ताच्या पवित्र नांवांचेर आमी पातयेवन रावता. जबाब बऱ्या मनशानो नवें गीत रोचून गायात. शुभ वर्तमानाक उबी रावया. Alleluia, alleluia, alleluia.
मोदें देव तूं आमचो राजा आनी सुमूर्त दिनार. सर्वेस्परा आमच्या देवा आमची सोडवण करूंक ये. Sorvespor तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. वोयमा तुका सोव्या. त्या दिसांनी मारिया उठली आणि जुदाच्या दोंगराचेर आसत्या एका शारान दोडवोडान गेली आणि जाकारियासाच्या घरान भितर सरून तिणे एलिझाबेथीक नोमान केले. एलिझाबेथीन मारियेचे नोमान आयकोना फुडें तिच्या कुसव्यान आसलोल्या बाळकान कुशालकायेन उडी मारली आणि एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान बोलली आणि व्हडल्या ताळ्यान तिणे म्हळें, ओस्तोऱ्या भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजे खोशेचें फळ. आणि म्हज्या सोमयाची आवय म्हजे सोरी येवची म्हूण खंयचें म्हाका फावो जालें. तर पळय, तुज्या नोमानाचो साद म्हज्या कानार पडना फुडें म्हज्या कुसव्यान आसा त्या बाळकान कुशालकायेन उडी मारली. आनी तुवें सोत मानले देखून तूं सुभागी, कित्याक देवान तुका सांगलां तें घडटलें. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. वागाली तुका क्रिस्ता. क्रिस्त येण्याच्या काळांत आमी आसां. जेजूचे जल्माचे परबेक आमी कुशालकायेन तयारी करता आनी तशेंच दुसऱ्या वद्दान जेजूच्या दुसऱ्या येण्याक आमी बरवशान रावता. मोगाळ बाबा भयणू, जेन्ना आमगेर कोणूय सोयरो येता वो आमच्या गांवान कसली परब जाता तेन्ना आमचें घर आमी साफ करता. वस्तू हांगासर थंयसर पडल्यार त्यो वस्तू परतून मांडून दवरता. आमकां क्रिस्तांवांक भायली नितळसाण गरजेची, तशीच आमची भितरली ओत्मीक नितळसाणूय भोव म्हत्वाची. आनी जेजू क्रिस्त आमकां सगल्यांक आमच्या ओत्मीक जिविताचेर नियाळ करूंक, आमचें जिवीत नवसरूंक आमकां आज जण एकल्याक तो आपयता आनी उलो करता. मोगाळ भावा भयणीनो, दोंग्या भाशेन जायते फावटी आमी रुपणें घालून भोंवता. भायल्यान समाजाक आमी बरें म्हूण दाखयता, पूण भितरल्यान आमी कुचडेपण घेवन आसा. भितरल्यान आमच्या काळजान राग शिजता. भितरल्यान आमच्या काळजान जायतें वायट आसा. आनी जरी तर असलें जिवीत आमचें आसा जाल्यार आज जेजू क्रिस्त आमच्या जिविताचेर नियाळ करूंक, हें जिवीत नवसरूंक आपली कुशालकाय आमकां दिता आनी ही कुशालकाय समाजाक परगटूंक तो आमकां धाडटा. आयचो विशय भाग्योन एलिझाबेथी भाशेन जेजूक अनुभवया, कुशाल आमी जावया. वय मोगाळ बाबा भयणीनो, जरी तर जेजूक आमी आमच्या जिवितान अनुभवला जाल्यार सदांच कुशाल आमी आसतल्या. आमच्या जिवितान कसलीय परिस्थिती येवं, जावं आमच्या जिवितान दूख येवं, पिडा येवं, वो दुसरी कसलीय तुफानां येवं, सदांच आमी जेजूक आमी अनुभवला जाल्यार आमच्या जिवितान कुशालकाय आसतली. ना तर जॉबाच्या जिविताचेर नदर मारया. सगळें ताचे कडेन आसतलें, पूण जेन्ना सोमयान सगळेंच ताचें काडून व्हेलें,
आपूण एक सोम्याचो कालती सेवक म्हूण ताणें पुरगोट केले. वय मोगाळ भाव भयणीनो, असल्याच जिवीत घेवंक जेजू आज आमकां जोण एकल्याक आपयता. पूण आमी जायते फावटी ह्या संवसाराक भुलता आनी ह्या संवसारान कुशालकाय सोदता. पूण मोगाळ भाव भयणीनो, जेजून आमकां सांगलां जुआवाच्या शुभ वर्तमानान 16व्या आवेस्परान 22वे वळीन, जो संतोष हांव तुमकां दिता, जी कुशालकाय हांव तुमकां दिता, ती केन्नाच तुमची कोणेच काडूंक जावची ना. आज जेजू सोरशी आमी आयल्या, सगळीं नुवेची फिरगोसकारां, दुसरी भावा भयणां आमी हांगासर आयल्या. घेवन फ्रांसीस शावेराचे विणवणेन जेजूची बेसांवां आमचेर, आमच्या कुटुंबाचेर, आमच्या गांवाचेर मागूंक आमी आयल्या. म्हणटकूच पयले सुवातेर ह्या जेजूक आमच्या जिवितान आमी अनुभवूंक आनी आमच्या जिवितान कुशाल जावंक आमी फावप. आयचे पयले वाचप आमकां जोफानियास प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले वाचप आमी आयकलां. आनी जोफानियास प्रवादी आपले पोरजेक कुशाल जावंक आपयता. जेरुजाल्या कुशाल तुजा, जायोन शारा कुशाल तुजा म्हूण तो थंयसर पोरगोटा. आनी ही कुशालकाय कित्याक तो थंयसर पोरगोट्टा? जोफानियास प्रवाद्यान आपले मुणयारपण जोशुआ राजा आसतना थंयसर ताणें सुरू केलें. आनी जोशुआ राजा येवचे पयलीं 2 राजा थंयसर आसलोले, मानासे आनी आमोन. आनी ह्या दोनूय राजांनी इस्रायल पोरजेक देवा सोरशिल्ली पयस ताणें वेलोली. कसल्यो दुसऱ्योच वाड्यो ताणें थंयसर हाडलेल्यो. बाल देवाचे बुजवण ताणें सुरू केलोली. आनी अशें पोरजेक देवा सोरशी लागीं हाडचे बदलेक तांकां तो पयस पयस व्हरतालो. वांकड्यो तिकल्यो वाटी तो तांकां शिकयतालो. आनी हाका लागून जेन्ना जोशुआ राजा आपले मुणयारपण, आपली जोडटी ताणें घेतली, तेन्ना हे सगळे वायट चलताले ते ताणें बंद केले आनी लोकांक परतून देवा सोरशी हाडले. आनी असल्या संदर्भान जोफानियास प्रवादी थंयसर आख्या जेरुजाल्याच्या शाराक कुशाल जा म्हूण थंयसर तो सांगता. जाल्यार शुभ वर्तमानान आमी आयकलां कशे भाशेन मारिया जेजूक आपल्या कुसव्यान घेता. आनी हो जावन आसलोलो मारिया जेजूक जेन्ना आपल्या कुसव्यान घेता तेन्ना देवाची आग पेट तिका आमी म्हणूंक जाता. कित्याक आदल्या कोरोनान देवाची आग पेट आसलोली. थंयसर आसलोले 10 मानामेत, आरोनाचें कोकें आनी माना. आनी मोगाळ भाव भयणीनो, जेन्ना आंकवार मारेन जेजूक आपल्या कुसव्यान घेतलो, जेजू जावन आसलोलें देवाचें उतर. आनी आरोनाचें कोकें जे सिंबलायज कोत्तालें, जेजू जावन आसा आमचो पुरोम याज्ञीक आनी जेजू जावन आसा जिविताचो उंडो. आनी होच उंडो ह्या मिसा बलिदानान तो सादारण उंडो आपल्या मासा रोगतान बदलतलो, आमच्या जिवितान तो येतलो आनी आमकां सगल्यांक कुशालकायेन तो भरतलो. मोगाळ भावा भयणीनो, नियाळ आमी केला जाल्यार ह्यो 2 वस्तू आमच्या जिवितान आमी करूंक प्रयत्न करुया. पयले सुवातेर जेजूक अनुभवून आमच्या जिवितान ही कुशालकाय आमी अनुभवया. आनी जेन्ना जेजूक अनुभवूंक ही कुशालकाय आमी अनुभवतल्या, ही कुशालकाय आमी दुसऱ्यांक दिवंक पावतलो. एका घडणेचो हांव आदार घेवन म्हजो नियाळ मुखार वता. एक भुरगो आसलोलो मोगाळ भाव भयणीन. आनी हो भुरगो काकराचे दुयेक सांपडलेलो. आनी जेन्ना ह्या भुरग्याक हॉस्पिटलान घातलेलो, ताचे बेडीर एक दुसरो कोण पांय मोडलेलो मनीस येता आनी ताका थंयसर ताजो ट्रिटमेंट चलता. आनी हो भुरगो जेन्ना डॉक्टरां कडेन भासाभास करता तेन्ना त्या मनशान जरी तर आपुली आत्मशक्ती उजार करिना आनी हो मनीस परतून चलोंक प्रयत्न करिना जाल्यार हो मनीस केन्नाच चलचो ना म्हूण दोतोर ह्या भुरग्याक सांगता. हो भुरगो ताजो फ्रेंड जाता, थंयसर आशिल्ल्या जोनेला कडेन वता आनी थंयसर भायल्यान कितलें सोबीत जिवीत आसा तें सदांच ह्या मनशाक सांगता. आनी मोगाळ भाव भयणीनो, काकराच्या दुयेंसाक हो भुरगो आशिल्ल्यान एक दीस हो भुरगो सोंपता. आनी हो मनीस जेन्ना ताका ताचे बरोबर भासाभास करूंक कोणूच आसना तेन्ना तो प्रयत्न करता आनी आपली आत्मशक्ती घेवन चलता. ह्या जोनेला कडेन वता आनी मोगाळ भाव भयणीनो, थंयसर फकत एक दुरीक आसता आनी कांयच आसना. म्हणटकूच ह्या भुरग्यान आपली इतली पिडा आसून जी कुशालकाय आसलोली ती कुशालकाय ह्या मनशा कडेन ताणें वांटूंक प्रयत्न केली. ह्या मनशाचें जिवीत फळाबरीत करूंक तो वावुरलो. हेच भाशेन जेजू आमकां जोण एकल्याक
आपली कुशालकाय घेवन समाजाक तो आमकां परगटूंक धाडटा. तर मोगाळ भाव भयणीनो, हो जेजू येतलो, जो जेजू आंकवार मारये उदेशी एलिझाबेथीक भेट करूंक गेलो, तो जेजू ह्या आल्तारार येतलो, आमकां भेट करूंक येतलो, आमच्या जिवितांत तो भितर सरतलो. म्हणटकूच ह्या जेजूची कृपा आमी अनुभवया, ताका आमी अनुभवया, कुशाल आमी आमच्या जिवितांत जावया आनी हीच कुशालकाय समाजाक आमी दिवंक ताचीच कृपा आमकां जोण एकल्याक मागून घेवया. सगळीं उबी रावया. पाग्योन फ्रांसीस शावेरान एलिझाबेथीन घेतलेलो अणभव आमच्या जिवितांत जेजू के मिसाचे भेटे वरवीं आनी आमच्या चालत्या जिवितांत आमी अणभवूं आमची मागणी हे वेळार बापाक सांगुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपले शिकवणेंतल्यान आनी जिवितांतल्यान पुर्जेक भावार्थाचे नमुने जावं देवा लागीं मागुया. आमची मागणी आयकून घे बापा. सरकारी फुडाऱ्यांनी समाजाची आनी सोयबाची सेवा करून कोरी कुशलकाय मेळटा हे जाणविकायेन जिवंक आनी वावरूंक देवा लागीं मागुया. आमची मागणी आयकून घे बापा. आमी क्रिस्तांव भावार्थ्यांनी बाग्योंत एलिझाबेथी भाशेन उदारपणाचे, सेवेचे आनी मोगाचे काळीज आपणावंक देवा लागीं मागुया. आमची मागणी आयकून घे बापा. कोश्टवतल्या भावा भयणींक आमी सगळीं देवाच्या मोगाची आनी बरेपणाची हात्यारां जावंक देवा लागीं मागुया. आमची मागणी आयकून घे बापा. सुर्गीच्या मोगाळ बापा, बाग्योन फ्रांसीस शावेरान मिसाचे भेटे वरवीं तुज्या पुताक ओळखून घेतलेलो अणभव पोरजेक वांटलो. दर एक मिसाची भेट तुज्या पुताचो अणभव आमच्या काळजान घेवं आनी आमचें जिवीत मोगाचें करूंक आमकां कृपा दी. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. बाबा बिनानो, तुमचे आनी आमचे बलिदान देवाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनात आनी मोहिमेक आमच्या नाकी पवित्र विचारवा सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्पर आमच्या बापा, आमी तुका भेटयता ती देणी तूंच आमच्या हातान घालताय.
तुजे पदवेन तूं ती बदलताय आनी आमचे सोडबुणीचो संस्कार करून तूं आमकां दिताय. तर प्रसून जावन हे आमच्या हातांतली देणी मोयपासान मानून घे आनी ह्या बलिदाना वरवीं जेजू खरेपणीन ओळखूंक आमकां आदार दी. मागता तुज्या पुता जेजूची नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक आमी सगळीं दिन वाचुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा सर्व काळी सर्वताय आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तो येतलो म्हूण सगल्या प्रभाद्यांनी परगटलें. उतरावडत्या मोगान आंकवार मारीन ताका सांबाळलो. जुवावान ताची वाट तयार केली आनी तो पावतोच ताची ओळख दिली. आपल्या जल्माचे परबेक संतोशान तयार जावच्याक ताणें आमकां फावो केलें. तो आमचे मदें येवचे वेळी प्रार्थना करून जागृत रावलेली ताका मेळूं आमी सगळीं गितां गावून वाखाणण्याची. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सुर्गीच्या सो दलबारां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन निरंतरी गायता. Dolbaranzo sorves portus surgani sosa polia tuja sorgi tuka soy sorves pora chenavi chekata soy sorgi tuka soy बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. पवित्र आत्म्याक दाडी आमची देणी पवित्र कर. सावती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन पासून तो म्हणलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हटलें, ओ तुमी सोमेज घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच पुरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. काल्स आपल्या शिसांक दिली आनी जेजून म्हटलें, तुमी सोमेस घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नवे सासणीक कोराराचे रगत. पातकाचे बक्षणे मेलच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत वारवतलें. हे म्हज्या उगडासाक तुमी करात. Abartato God porgo doia. Sumia Jesu, ami oundo katao. Ani ekasit le pietao. Nitle spauci, tu voi bovan Jesu. Ami tuce moron porgotao. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जन्मपणाचो आमी भक्तीपणीन उगडास करता. हो जिविताचो उंडो आनी सोडबुणीची काल्स तुका समोर पिता. तुजे मुखार येवं तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलां देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुझे पवित्र सोबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलीप आमच्या गवळी बापा, सिमियाव आमच्या आदारी गवळ्याक आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय.
पुनर्जीवनपणाचो वरवासो धरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. आंकवार मारी देवाची माई सांगाती तिच्या पोती भाग्यवंत जुजय, भाग्यवंत धर्मदुतां, भाग्यवंत फ्रांसीस शावियर आनी सरकारी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगता, त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर वंदनांनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. मोगाच्या बाबा बिनेनो दर एक मिसाची भेट जेजूचो चोणभव. ह्या चोणभवान भाग्यवन फ्रांसीस शाव्या जियेलो आनी भाग्यवनपण मेळयलें. हे मिसाचे भेटे वरवीं आमच्या काळजान येतल्या जेजू तुका आमी ओळखून एलिझाबेथी भाशेन आमचें जिवीत खुशालकायेचें करूंक जेजून शिकयले मागणें सगळीं बरोबर म्हणुया. आमच्या बापा तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराय जायज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षितांव. तुजी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तारणेक पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून जिवितान घरान सवस्काय सुरगीच्या सुखाक आमी बरवशान वतरकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाडटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हटलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. पातकांचेर न्हय पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी कशे परमणे शांती दी एकवटान सांबाळ. जो जियेताय राजोट चलयताय ससनाच्या सासना. सोमयाची शांती सदां काल तुमची सवे आसूं. मोगान खुशालकायेन एकामेकाक शांती दियात. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकलूत कर. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकलूत कर. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. उंड्याच्या रुपान आमच्या काळजान आपलो अणभव घेवं आनी ताची पावलां आमची करूंक आपयतलो जेजू. बाबार्थान घेतली सगळीं आमी सुभागी. देवचे म्हाका भवना चेका काथोलीक धर्मान जांणी बाप्तिस्माचो संस्कार घेतला फकत तांणीच कुमयाव घेवचे आनी दोनूय बाजूनय एकामेकाक फुडो करून उबी रावन कुमयाव घेवचो. While we greatly appreciate the presence of members of other faiths at this Mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may kindly come forward to both the sides of the aisle to receive Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. Catholic धर्मांमध्ये जांणी बाप्तिस्म संस्कार घेतलेला आहे त्यांनीच ख्रिस्त प्रसाद स्वीकारावे. जिन्होंने कैथोलिक कलीसिया में बपतिस्म संस्कार ग्रहण किया है वे ही परम प्रसाद ग्रहण करने के लिए आगे आए.
doga tega sana mode, Ore Santa tuya wasa, Mojanavan ektai zaliam, doga tega sana mode, Ore Santa tuya wasa. Tuce nam tunga matinam, Tanzatan luka wonitam, amce mode rau Jesu, Mojanavan ektai zaliam, doga tega sana mode, Ore Santa tuya wasa, Mojanavan ektai zaliam, doga tega sana mode, Ore Santa tuya wasa. Tuzo soprai sol, tuzo mogol bul, Soto san sofri, Lika wakanta, amce mode rau Jesu, Mojanavan ektai zaliam, doga tega sana mode, Ore Santa tuya wasa. जेजू आमच्या काळजांत आयला आनी आपले कृपेन तो आमकां भरता. तर ह्या वेळार आमचे दोळे धांपुया आनी ओगेपणान ताका आमी दिनवासुया. उबी रावया. प्रार्थुया. बोवडत्या देवा आमच्या मोगाळ बापा, ह्या तुज्या पवित्र गुटान आमी वांटो घेतला देखून आमा तुज्या भुरग्यांक निरंतरी राख आनी सांबाळ. मोगान आमी खालती रावशें कर. एलिझाबेथी भाशेन ओळखूंक भाग्यवान फ्रांसीक शावेरा भाशेन तुज्या पुताचे जिविताची वाड आमचे भितर अदीक वाडोवचें कर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूची नांवी. मातशें बसया. आयज मिसाची भेट सोमरमलेल्या पाद्री विताल मिरांदा, प्रवचन केल्या पाद्री वेनान्सियो फेर्नांडीस, नुवेच्या फिरगोस्कारांक आनी सोहो बलिदानांत वांटो घेतोल्यांक आमचे दिनवास. तशेंच गायोन पंगडाक आमचे दिनवास. ह्या दिसांनी मिसांचो वेळ हे पोरी सकाळी 6, 7:15, 8:30, 9:45, 11 आनी सांजे 3:30, 5 आनी 6:15 मीस आसतले. 6:15ची मीस इंग्लीश भाशेन. कुमसाराचे पंदाल तुमचे दावे वाटेन आसा. कुमसाराचो वेळ सकाळी 5:30 ते 2:12 पर्यंत आनी सांजे 3 ते 6 पर्यंत. तशेंच तुमचे उजवे वाटेन आमचो कावन्सिलींग सेंटर आसा. कावन्सिलिंगाचो वेळ सकाळी 8:30 ते 12:30 पर्यंत आनी सांजे 3:30 ते 5:30 पर्यंत. ह्या दिसांनी एक्सपोजिशनाच्या मिसाक वापरतल्या सेवा धर्माच्यो पुस्तिका कोणाकूय जाय जाल्यार आमच्या बसिलिकेच्या लिटर्जी डेस्का फाटल्यान वो बसिलिकेच्या कंट्रोल रुमांत तुमी ती घेवं येता 20 रुपयांक. फाल्यां क्रिस्त येण्याचो चवथो आयतार आनी त्याच बरोबर आमच्या महाधर्म प्रांतांत आमी कोमन्याव आयतार मनयता. मोगाळ भाव भयणीनो, चोत्राय दवरची
डिसेंबराचे 24वेर 25वेर 26वेर आनी 27वेर फकत व्हीलचेअर आनी बागी काउंटर बंद आसतलो पूण उमाव चालू आसतलो डिसेंबराचे 27वेर उमो घेवंक वचपाची गेट सांजे 5 वरांचेर बंद जातली निमाणे आशीर्वाद सगळी उबी रावया सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं आनी सर पदवीदार देव बाप पुत्र पवित्र आत्मो देवान तुमचेर तुमच्या कुटुंबाचेर आनी तुमच्या वावराचेर आपलो आशीर्वाद घेवंक घालूं घेतलेलो जेजूचो अणभव एकामेकाक वांटूंक वचून या ताचे शांतीन तुमकां धाडटा बागयोन फ्रांसीस शावेराक मागणे सगळे बरोबर म्हणया बागयोन फ्रांसीस शावेरा जेजूच्या मोगान तुझे काळीज सगळेच लासताले देखून जेजूचे नाव आनी सोडवणीची बरी खबर परगटून देसा देसांनी गेलोय आनी तुजो जीव जरूर मेलोय ह्या पासत पापान तुका सरकार मोहिमेन भरलो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवासता आनी आतां आमचेच पासत तुजी उन्नती मागता जावन एकल्यान आपणाक जाय ते मागचे आमचे ओत्रेक पापाक मानतात तसले जाल्यार तुजे विनोदीन ते शाती भावय म्हूण मागता आनी सोगटा पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आज्ञा सवे बापाक वाकाणटाव आमेन